हांव ट्रिजा रिबेलो गांवान कोलवाचें. देव बरी सांज दिवं तुमकां सगल्यांक. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दिता आनी दिन वाचतां हे आजच्या दिसा खातीर, ह्या वेळा खातीर. ताणें आमकां हांगासर एकठांय केल्ल्या खातीर हांव देवाक दिन वाचतां. आयज म्हाका कुशलकाय भोगता. हे आमचे 2 सोमानाचें शिबीर जी शिकवण आमी घेतल्या आमच्या भावा कडच्यान, डॉक्टर आयविस तावारीस. ताणें जायतो तोकोस घेवन आमकां सगल्यांक ही रोमी लिपी कशी वाचची, कशी बरोवची ती ताणें आमकां शिकयली. ताका आमी दिन वाचता कित्याक ताणें आमकां संदी दिली ही रोमी लिपी शिकोंक. तुका देव बरें करूं डॉक्टर आयविस तावारीस. हेच खुशालकायेन येवकार दिवंक सोदता आमच्या भावाक जेसन आनराद. तो जावन आसा एक्स मॉडरेटर कोलवा फिरगोजेचो. जायतो बरो वावर ताणें आमचे फिरगोजेन केल्लो आसा आनी ताचें ल्हानशें ऑफिस आसा इन्शुरन्साचें. गाडयेचें इन्शुरन्स तो कोत्ता आनी हेर दुसरी इन्शुरन्सां तो कोत्ता. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आपलो वेळ काडून आमकां दिलो. आमचे मदें आसात डॉक्टर आयविस तावारीस आनी आमचो एक्स मॉडरेटर जेसन आंद्राद. तो आतां आमच्या सगळ्या वांगड्यांक सर्टिफिकेट दितलो. रुपेलो Joana Maria Fernandes, Filipina da Silva, Silva Ribello, Maria Aurelio da Silva. आयज खूब खुशाल हांव त्या आमच्या भावान डॉक्टर आयविस तावारीस जायते इनाम ताका फावो जाल्ली आसात. आनी तुमकां खबर आसतली हालींच ताणें कोवीड पुस्तकाचेर गिनीस रिकॉर्ड म्हणजे लिम्का बूक ऑफ रिकॉर्ड्सान ताका हो इनाम फावो जाल्लो आसा. हांव आयविसाक शाबासकी दिता. पयली तुका हे तुज्या वावरा खातीर आनी एक बरो पावंडो तुवें घेतलो हे आमच्या भाव भयणांक रोमी लिपी वयर कितें तरी दिवंक. अशे भाशेन आमी वाचूंक जाय, बरोवंक जाय. आमी जायतीं जाणां गोंयकारां आमी म्हळ्यार जायतीं जाणां आमकां रोमी लिपी बरोवंक वाचूंक जायना. लोचतात आमी फाटीं सरतात. पूण आयज म्हाका दिसता हे आमच्या भाव भयणांनी तांकां अभिमान भोगता आसतलो कित्याक कितें तरी ती शिकली हे गेल्ल्या 15 दिसांनी. जायते आमच्या भावान तांकां शिकयलां आनी हांव तुमकां सगल्यांक बरें आवडटा. ती जाणवाय ती गिरेस्तकाय ती आमच्या भावान तुमकां दिल्ली आसा ते रोमी लिपी वयर ती तुमी वेव्हारांत घालची आनी जाता ते भाशेन ते
केन्नाय बरोवंक मेळटा वाचूंक मेळटा जाल्यार तुमी तुमचो तेंको दिवंक जाय आमच्या प्रोजेक्ट, कित्याक ही रोमी लिपी चडशी आमच्या फेस्टिवलांनी चलता आनी आमच्या तियात्रांनी चलता. सो हें आतां तुमी शिकले म्हणटकूच शिकून रावन आतां वेवरान घालात आनी तेन्नाच आमकां एक खुशालकाय पडटली. ही आमची मायभास जी आमची पूर्वजांनी आमकां दवरलेली आसा फुड्यान, ती आमी उचले पावंड्यार आमी तेका पावयतले. हेंच म्हणून ही म्हजी 2 उतरां वयता. परतून हिंदुस्तान आमच्या भावाक डॉक्टर आयवीस तवारिसाक आनी तेच भाशेन तुमी सगळीं तुमचो वेळ काडून तुमी रोमी लिपी शिकल्या म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव शाबास दिता. पयले सुवातेर दोनूय देवाक जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक हांव आर्गां दितां. दोनूय देवाकूच जेजू क्रिस्ताकूच आनी पवित्र आत्म्याकूच महिमा दिता. 15 तारखेर ह्या म्हयन्याचे 15 तारखेर ते आयज 29 तारखेर आमी सोंपयता. 15 दीस फुड्यान आमी शिकली रोमी लिपी कोंकणी कशे तरेन बरोवचें, कशे तरेन वाचचें तें हांवें म्हजे कडेन जाता ते भाशेन तांकां शिकयली आनी ती उमेदीन शिकली. कितें चुकीचें आसा जाल्यार त्यो चुकी हांवें निटायेर घातल्यो. आनी म्हाका एकदम खुशालकाय भोगली ती म्हळ्यार ती जें नोकळो आसलें ती जाणा जावंक पावलें. आनी तशेंच आमच्या फिरगोसांनी जावं बिगोसांनी जावं कपेलांनी जेन्ना रिडींग दिता तेन्ना वाचप कर म्हूण सांगता तेन्ना जायते फावटी म्हणटा आमकां वाचूंक येना त्या पासून. सो तर आमच्या फादरांक दिसलें आमचे गोंयचे वा आमच्या कपेलांत येवन रोमी लिपी कोंकणी कशी वाचची आनी कशें शिकचें तो तांकां दिसता जाल्यार हांव खंयच्याय वेळार येवंक तयार आसा. आनी जीं भांटेकारां जाल्यार तांकां हांव दिलो आसता. आनी तेच परी हांव दिलो आसता आमचो एक्स मॉडरेटर जेसन बाब सर सांडवायच्या उतरांनी आनी आमकां उर्बा दितल्या उतरांनी ताणें आमकां उर्बा दिली. वेळांतलो वेळ काडून तो आमचे मदें आयलो. आमचे लागीं ताणें भासाभास केली. आमचे लागीं तो उलयलो. जिवाक बरें दिसलें. आनी आयज तुमची आतांची सर्टिफिकेट आसा ती फुडें तूच मीस तुमी पूर्ण जाली अशें समजुचें न्हय पूण तुमी अदीक वाचचें. जो आमचो वावराडीश सातोळे पोत्र येता, जो आमचो गुलाब येता तें मातशें घेवचें वाचचें. दुसऱ्या कशी तरेन बरयतात तें जाणा जावचें ही म्हजी विनंती. सेग पासोर आनी मिनीन मारीन हो फुडाकार घेतला देखून ताकाय म्हजे दिवस. देव बरें करूं. देव बरी सांज दिवं बांदो. म्हजें नांव मारियो आव्रेलियो दा सिल्वा. हांव कोलवाचो. पयलीं सद्या देव आर्गां दिता. आयचो दीस ताणें आमकां पाव केलो देखून. आयवीस सराक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आपलो वेळ काडून तो आमकां शिकोवंक आयलो देखून. जायते पयसतान तो येता, जुवार येता आनी तो आमकां येवन हांगा शिकयता रोमी लिपी. ही आमी वाचूंक जाणा आसले पूण बरोवंक नकळो. पूण ताचेशी ताणें आमकां शिकोवन आतां तें आमकां बरोवंक पावता. सो ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तो आमचो सरच न्हय पूण एक बरो डायरेक्टर. जायते ते ताणें बरयले. पाद आग्नेलाक मान मेळचो. हे शब्द ताजे 79 शब्द जाले आनी कितेंच न्हय. आनी तामिळनाडू ताका एक
टायटल मेळलेलो आसा डॉक्टर आयडिस तावारिस. कित्याक हें बिस्तेच मेळोना. ताणें एक बूक बरयला 23,640 पेजीस. फकाणां न्हय तें इतलें बरोवप. सो देवाचो ताचेर आशिर्वाद आसा. सर तुका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तुजेर आनी तुजे फॅमिलीचेर बेसांव घालूं.